The hearing for the bauxite mine at Betul Kanaganim is to be started from tomorrow. Locals want the roads to be improved, widened before any further progress on the mine's intake. Listen to our reporter Ramesh Naik Raut from the site. आज आम्ही जे जागेर आसात ये खणगणी बेतूल पाठार आसा आनी या बेतूल पाठार जो आसा या खणगणी बेतूल पाठाराचेर जी मायन आसा बॉक्सायड आसा या बॉक्सायडीचे हियरींग आसा फाल्यां 8 तारखेर आनी हे 8, 9, 10, 3 दीस हे हियरींग चलतले व जी बॉक्सायड आसा ह्या बॉक्सायडीक लोक ओपोज करीत आसात आनीक हेजी पयलीं धाडलो ओपोज करपाचो म्हणल्यार तेंची एकच हे आसा की हांगा जितली झाडां आसतली ही झाडां ह्या बॉक्सायड काडपा खातीर ही झाडां मारली वतली. त्याच बरोबर जे आमचे रोड आसात हे रोड सामके नॅरो आसात. हांगा साकून जेन्ना हायवे मेळटलो तर हाय हो रोड तरी रुंद आसा. मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा हो बाळ्ळी साकून जेन्ना बेतूल येता हो रुंद आसा. पूण NS-17 जो आसा हो तर 3 ते 4 मिटरांचो आसा आनी ह्या रोडाचेर सदांच आमकां बाळ्ळी जंक्शनाचेर इतले त्रास जातात. हे व्हडले व्हडले कंटेनर वतात. त्याच बरोबर हायवे आसले कारणान सगळे तरेची जी ट्रान्सपोर्ट आसा हो ह्या रस्त्या वयल्यान येता आनी तितूंत भितर ही जर बॉक्सायड चालू जाली जर दिसा 400-500 ट्रक जे आसात हे हांगा येरादारी करतले आनी हे येरादारी जर जाली जाल्यार लोकांक कितें हाल जातले. इस्कॉला भुरग्यांक वचपा आसा तेंचे हाल कितले जातले. केजी भुरग्यांक हाल कितले जातले. तशेंच जे कॉलेज स्टुडंट आसा तेंकां कितले त्रास जातले. आनी त्याच बरोबर जे लोक हांगसाकून कामां वतात ह्या लोकांक कितले त्रास जाता ते पळयात. आमी पयरूय बी सांगले की पयलीं तुमी रोड करात आनी मागीर हेजी काम करा म्हण. रमेश नायक रावत आनी शिवानी सांगेलकर फॉर गोवा 365.